Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant inaugurated Campus Placement Fair 2025 organized under Seva Pakwada at Bicholim which saw participation from 43 industries offering a total of 352 vacancies. Addressing job seekers, CM Sawant advised first take a job, gain experience, and then consider upgrading your career. Don't sit idle at home. He further emphasized the importance of gaining work experience and continuously upgrading skills for long term career growth. हो प्लेसमेंट फेअर फक्त इतक्याच खातीर म्हणजे हॉनरेबल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचो वाडदिवसाच्या निमित्ताक आमी सेवा पखवाडा कार्यक्रम करता आणि सेवा पखवाडा कार्यक्रमाच्या अंतर्गत 15 दीस वेगवेगळे कार्यक्रम आमी आयोजन केला आणि या 15 दिसाच्या कार्यक्रमात युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण या 4 कंपोनंटा खातीर आमी सातत्यात कार्यक्रम करता. सुरवातीचो कला अकादमीतलो कार्यक्रम वो महिलांच्या खातीर जालो. आयचो कार्यक्रम वो युथा खातीर आसा. थोड्याच दिसाच्या पयलीं आमच्या बिचोलेत कार्यक्रम जाल्लो बाब निळकंठ हळर्णकर आयिल्लो वो किसान शक्ती खातीर आशिल्लो आनी सातत्यात गरीब कल्याण हाच्या खातीर वेगवेगळ्या तालुक्यांनी आमी जवळपास 12 तालुक्यांनी अशा पद्दतीचे 15 वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजन केले. आयचो कार्यक्रम युवा शक्ती खातीर इतक्याच खातीर आसा की तांकां जॉब प्लेसमेंट दिवचो ह्या उद्देशान हो कार्यक्रम आसा. ह्या आयच्या जॉब प्लेसमेंटान जशे 43 इंडस्ट्रीज पार्टिसिपेट जाता, 352 वॅकन्सीज ओके ह्या हातूंतल्यान नियरली अबाउट द 400 ग्रॅज्युएट्स हो कार्यक्रम अटेंड करतले. स्पेशली जॉब प्लेसमेंटा खातीर कितले जाण आयल्या ते हात वयर करात. जॉब प्लेसमेंटा खातीर आयल्या ते ITIतले भुरगे न्ही. म्हाजें म्हणणें आमकां जॉब जाय अशें म्हणून कितले जाण आयल्या तितके जाण हात वयर करात. तर नेटान हात वयर कर, सारको हात वयर कर. बाकीचे सगळे एक एकटो हात वयर करता तितके जितके जाण आयल्या तितके जाण हात वयर कर. जॉब प्लेसमेंट अटेंड करप ही फर्स्ट स्टेप आसा. हांव त्या खातीर तांचे कॉंग्रेच्युलेशन्स करता आनी तांचें अभिनंदन करता. सरकार तुमच्या घरा कडेन नोकरी हाडून दिवचो ना. ज्या जाग्यार जॉब फेअर ऑर्गनायज करता थंयसर तुमी येवपाची गरज आसा आनी पयली स्टेप की तुमी भुरग्यांनी ज्यांच्यांनी फर्स्ट स्टेप आपल्या घरांतल्यान भायर सरून सरकारान आज बिचोले जॉब प्लेसमेंट दवरला आसत जाल्यार थंय येवपाचें डॅरिंग केलें म्हणटा तशें येवपाचें तेंच्यांनी निदान चिंतलें, विचार केलो. आतां जॉब वेगवेगळे आसतले, कितें घेवप कितें ना हो मागीरची गजाल आसा. पण आमी घरात कडेन रावन म्हाका आमदार जॉब दितलो, हांव गव्हर्मेंटूच जॉबाक एप्लाय करतलो आनी आमदाराच्याच घरा कडेन वयतलो किंवा मुख्यमंत्र्याच्याच घरा कडेन वयतलो, दॅट इज अ रॉंग कन्सेप्ट. परत सांगता. म्हणून हांवें म्हटलें, हांवें त्या खातीर विचारलें कारण एप्रॉक्सिमेटली जेन्ना 352 वॅकन्सी एवेलेबल आसा, तुमच्या सगळ्या जाणांचो आंकडो मेजलो जाल्यार 100च भुरगे कदाचित आयज नोकरे खातीर आयल्या. हांव येतानाच म्हाज्या डायरेक्टर गांवकाराक विचारतालो कितले जाण येताले. तो म्हाका सांगपाक 200 येयले हा दोतोर म्हणपालो भयानूच, आनीक 200 येवपाचे आहा म्हणून. एनी हांव बट 100 भुरगे हांगासर आयल्या. कदाचित फुडल्या वरभराच्या भितर आनीक 100 येतले. हे हांवें रेशो इतक्याच खातीर सांगलो जेन्ना आमचे लोकल इंडस्ट्रियलिस्ट 352 वॅकन्सीज दिवपाक तयार आसा, त्या जाग्यार फक्त 200च भुरगे आयल्या. हो रेशो हो प्रेस मिडियांतल्यान म्हाज्या भावांक कळपाक जाय म्हणून सांगलें हांवें. बरेचशे फावटी गोंयांत वॅकन्सी ना म्हणटात आनी अनएम्प्लॉयमेंट रेशो वाडला म्हणटा आसत. तांकां सांगपा खातीर सोदता हांव की अशें जें सरकार जॉब प्लेसमेंट करता त्या ती नोकरी खंयची आसूं ती घेवप पयली गरजेची आसा. ती जो पर्यंत आमी घेवचेच ना, जशें डॉक्टर चंद्रकांत शेट्येन हेंच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे एक नोकरी घेवची आनी मागीर दुसऱ्या नोकरीक ट्राय करचो. घडये गव्हर्मेंट नोकरी जायी, हांव ना म्हणना, ती नोकरी घेयात, पण पयलीं प्रायवेटान तरी घेयात आनी मागीर गव्हर्मेंटाक ट्राय करीत रावात. ती जी नोकरी मेळटा ती पयलीं घेवप आनी मागीर वेरियस आपलें एड्युकेशन क्वॉलिफिकेशन अपग्रेड करीत रावप आनी आपल्या गव्हर्मेंट जॉबाक एप्लाय करीत रावप. बट बेकार रावप हें योग्य न्ही. म्हणून आयच्या घडीक म्हाका दिसता जे जॉब्स गोंयांत एवेलेबल आसा तितूंतल्यान गोंयच्या एकट्याय तरणाट्याक बेकार रावपाची गरज ना. घडये थोडोसो पगार कमी मेळत, तुमच्या क्वॉलिफिकेशनाच्या प्रमाणे थोड्या जाणांक कदाचित प्रत्येक क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे गोंयांत नोकरी एवेलेबल आसा. प्रत्येक फ्रॉम द इंजिनियरींग टू द 8th फेल ह्या सगळ्या क्वॉलिफिकेशनांक गोंयांत नोकरी एवेलेबल आसा आनी तांच्यांनी ती घेवप हें गरजेचें आसा. ही जर नोकरी घेतली ना जाल्यार तुमी तुमचे एक म्हणजे एक्सपिरियन्सूय तुमी मेळोवचे ना. आनी आतां गव्हर्मेंट नोकरेन वयतले सुद्दां जरी आसत जाल्यार एक्सपिरियन्स इज कंपल्सरी आहा, तोय तुमकां मेळचो ना. म्हणून म्हज्या सगळ्या तरणाट्यांक आव्हान आसा की तुमी जी जॉब मेळटा तो जॉब पयलीं घेयात आनी घेतल्या उपरांत दोतोरान आनी एक रायटली सांगलें
की तुमचें एड्युकेशन क्वॉलिफिकेशन तुम्ही घेतला आसतना आनीक अपग्रेड करीत चलात. तुम्ही कोण ITI आसतलो तुमकां डिप्लोमा करपाची संद एक्सटर्नली अवेलेबल आसा. डिप्लोमा आसतलो डिग्री करपाची संद अवेलेबल आसा. 10वी आसतलो 12वी जावपाची संद अवेलेबल आसा. 12वी आसतलो ग्रॅज्युएट जावपाची संद अवेलेबल आसा. त्याती ह्यो सगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज जर तुम्ही घेतल्यो आसत जाल्यारूच तुम्ही म्हणजे आनीक फुडें शिकपाक शकतले. हांव ITI शिकता त्या सगळ्या भुरग्यांक सांगता, पयलीं बरेच जाण फक्त ITIत कित्याक वचनासले, आपल्याक 12वी पास सर्टिफिकेट जायी मागीर LDCक तरी एप्लाय करूंक मेळटलें म्हणून. बट पयरूच म्हज्या गव्हर्मेंटान सर्कुलर काडला, जर म्हणजे 8वी पास आसत आनी तेणी 2 वर्सांची ITI करीत जाल्यार ताका इक्विवलंट 10th पास सर्टिफिकेट मेळटा. ताच्या खातीर ताका वेगळो 10थाच्या बोर्डाच्या एग्जामीक बसपाची गरज ना. म्हणजे जर ताका MTS आनी 10th क्लास ड्रायव्हर हेका जरी एप्लाय करपाक जाय जाल्यार पयलीं ITI 2 वर्सांची करूनय बी ताका इग्नोची सर्टिफिकेट हाडची पडटाली 10वी पास म्हणून. ती आतां हाडपाची गरज ना. 10th पास इज इक्वल टू म्हणजे आपल्या ITI पास इज इक्वल टू 10th पास. आनी 10th पास सावन जे 2 वर्सां तुमी ITI करता ताच्या खातीर वेगळी आनी तुमकां बोर्डाचे परीक्षेक बसपाची गरज ना, वीच इज इक्विवलंट टू 12th पास. ही म्हत्वाची गजाल आसा. हांवें हें इतक्याच खातीर सांगलें कारण ती तुमकां इक्विवलन्सी सर्टिफिकेट मेळटली. म्हणजे ITI जाल्ल्या भुरग्याक 10वी + 2 इयर्स ITI जाल्ल्या भुरग्याक फाल्यां सकाळीं जर दिसलें की आतां आपल्याक ग्रॅज्युएशन करपाक जाय, म्हणजे आपल्याक BA करपाक जाय अशें दिसली, ITI करपाची ना म्हाका, आय डोंट वॉन्ट टू कंटिन्यू वीथ द ITI, ताका कॉलेजीन सुद्दां BAक एडमिशन रेग्युलर कॉलेजीन मेळपाक शकता. ताका एक्सटर्नल करपाचो स्कोप तर अवेलेबल आसाच. म्हणजे ही कॅन कंटिन्यू वीथ द BA इन एनी सब्जेक्ट. ही कॅन कंटिन्यू वीथ द अदर. म्हणजे आतां न्यू एड्युकेशन पॉलिसी जाल्या उपरांत जाका आमी म्हणटा की आमकां वेरियस सब्जेक्ट इन एका स्ट्रिमीत शिकपाची ज्यो संद अवेलेबल आसा त्याच पद्दतीची इक्विवलन्सी आमी म्हणजे ITIतल्या 10वी पास आनी 12वी पास ह्या भुरग्यां खातीर ऑलरेडी हाडल्या. तुमच्यो इक्विवलन्सी आयल्या त्या खातीर अशें समजूं नाकात की ITI म्हणजे मातशी ग्रेड कमी म्हणून हांव ITIक वयचो ना. इन फ्युचर जांकां ITIत वचपाक जाय, स्कील एड्युकेशन घेवपाक जाय, आमचे कडेन 17 डिफरंट टायप्स ऑफ स्किलिंग कोर्स हे ITIतल्यान अवेलेबल आसा फॉर जेंट्स एंड फॉर द लेडीज.